आशिल्ले त्या खातीर एखादो मेगा प्रोजेक्ट जर एप्रुवल दिता आसत जाल्यार त्या मेगा प्रोजेक्टाक एप्रुवल दिवप काय ना ह्या हातूंतल्यान ठरप थंयसरले ते इन्फ्रास्ट्रक्चर कॅपेबल आसा काय ना आनी थंयसर जर नासत जाल्यार त्या प्रोजेक्टाक एप्रुवल दिवप ना म्हजें सरळ म्हणणें आसा. कारण आफ्टर ऑल म्हणजे हे मायक्रो प्लॅनिंग जे आसलें पयलीं हे गरज आसलें कारण एखाद्या पंचायतीन कोण तरी आपलो बीग प्लॉट काडटा आनी एखाद्या बिल्डराक विकता आनी ही इज कमींग विथ द बीग मेगा प्रोजेक्ट आनी शेवटी थंयसरलें इन्फ्रास्ट्रक्चरूच रेडी नासता कारण ते येदे व्हडले म्हणूनच हे जे सगळें सुरू जालां एखाद्या गांवांतले लोक उठता हो प्रोजेक्ट येयलो आमकां उदीक हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आज गोंयचो मुख्यमंत्री एका चॅनलाचेर उलयतना तेणी खुबशे विशय मांडले. बजेटीन बाबा कितें कितें प्रायोजन केल्लें आसा गोंयच्या लोकांक बाबा बायलांक म्हण भुरग्यांक म्हण अंगणवाडी वेवस्थीत सांगपाचो प्रयत्न केलो. सगळ्यात म्हत्वाचो मुद्दो म्हणजे कितें कितें सांगलें येणाऱ्या काळांत गांवांत जेन्ना मेगा प्रोजेक्ट येतले तेन्ना खंय ते TCP आमी काडून कुशीक दवरला आनी ताका लागून एक स्पेशल कमिटी अपॉयंट केल्या आनी ते कमिटीचो चेअरमॅन खंय स्वता मुख्यमंत्री आसतलो आनी तेजे बरोबर बाकीची खातीं आसतलीं जी सर्वसामान्य जनतेक निगडीत आसता पळय तेंचे उदकाचें खातें म्हण बाबा रोडाचें म्हण लायटीचें खातें आनी तेच्या फाटीं कारणूय सांगलें कितें म्हणून प्रत्येक गांवांत आतां म्हणटा मेगा प्रोजेक्ट ओपोज जाता आनी ओपोज जाता कित्याक लागून लायट उदक रस्ते हे नासल्या कारणान लोकांचो विरोध जावप बरोबर आसा. पण डॉक्टर प्रमोद सावंत हांव तुमकां सांगूंक सोदता खूब उशीर जाल्लो आसा. ही कमिटी खरें म्हणशें जाल्यार तुमी 1-2 वर्सां पयलीं काडपाक जाय आसली. थोडी फार तरी आमची जी नाशाडी जाल्ली पळय गोंयांत पळय दोंगर भाटां शेतां सेर ते तरी उरतलें आसलें. ज्या खात्याचो तुजो मंत्री आसा विश्वजीत प्रताप सिंग राणे त्याच्या डिपार्टमेंटान तर अख्खें गोंय आमचे विनाशा कडेन व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तर खूब उशीर जाल्लो आसा. हेंच तर तुमी खरेंच म्हणटा गोंयची जनतेची तुका काळजी आसली न्हू खरो म्हणशात हो निर्णय 2 वर्सां पयलीं घेवपाचो तूं. लोक बरे मूर्ख ना पण तरी सुद्दां तुवें पळय कमिटी घेतल्या ती कमिटी आतां नांवां पुरती उरतली आतां ताका अर्थ उरचो ना आनी जनतेकूय खबर आसा हें फक्त सर्वसामान्यांच्या दोळ्यांक पानां पुसपाचें काम आसा तेच्या पलीकडे कांय ना. देव बरें करूं.